Urbain मिसान वांटो घेऊया. Actively participate in this mass. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावानो, सगळ्या कामांक वेळ आसा पूण मनशाक जल्मूंक आनी मरूंक वेळ ना. आमच्या हातान ना पूण तें देवा बापान आपल्या हातान दवरलेलें आसा. म्हणजे आमच्या जिविताचो काळ ताणें आपल्या हातान दवरला पूण जिवीत कशें जिवोवचें तें आमच्या हातान दिल्लें आसा. वायट सांदून बरें जिवीत जिवंक आमकां ताणें उपदेश दिल्लो आसा. हें मनान दवरून ताका जाय तशें आमचें जिवीत जिवोवया. आयज आमची पवित्र सभा बागेवंत आगोस्तीन धर्मशास्त्राची परब समारंभता. पवित्र सभेचो दोतोर तो, ताचीं जायतीं बरोवपां आसात पूण ताचें खास पुस्तक आसा कुमसार कन्फेशन्स. आपले खासगी जिविताचें कुमसार तो करता आनी आमकांय देवा खातीर नमुनी जावंक तो शिकयता. तर आमी ह्या संवसारान आसां जाल्यार देवाक महिमा हाडूंक म्हूण आमी जाणां जावन ह्या मिसान खतखत्यान वांटो घेवया. सगळें आमच्या हातान ना अशें म्हणल्यार मरण जावप, जल्मूक मरूंक देवाच्या हातान आसा. पूण तूं जायत्यो वस्तू आमच्या हातान आसा. जिवीत बरें करूंक, जिवीत बदलूंक आमच्या हातान आसा. बरें कुमसार करूंक आमच्या हातान आसा. बरो मनीस जावंक, बरो फुडारी जावंक आमच्या हातान आसा. आनी हातूंत देव आमकां बळ दिता. थोडीं घोडी कुमसार जाल्यांत आसतलीं आसा, थोडीं कुमसार जातलीं. सगळीं आमी पातकी. सान आगोस्तीन वायट आसलो तेन्ना आमी सान आगोस्तीन म्हणटना आमी पातकी कसो आमच्या दोळ्या मुखार येता. आवयच्या मागण्या वरवीं, आवयच्या त्याग्या वरवीं ताणें जिवीत बदल्लें, नवो मनीस जालो. ताणें वेळ घेतलो बरो मनीस जावंक. आमी घडये कुमसार जाता, घडये आजून जावंक ना. हे म्हळ्यार आमच्या मनान हाडुया. घडये कुमसार सांगला ते पासून आमच्या मनान हाडुया. हो कुमसाराक कितें सांगूंक जाय तें मनान हाडुया. हो जायत्यो वस्तू आसा आजुनूय कुमसार जावंक ना, तेंय मनान हाडुया. कुमसारच कशें ह्या वेळार आमी प्रेजेंट करुया देवा मुखार. ह्या वेळार आमचें जिवीत सगळें आसा. जें कितें हांव करतां तें हांव जाणा. म्हजे भितर तें लिपोवंक ना, म्हजे भितर आसा तें. आनी म्हाका वेळ दिता आयज बदलूंक, नवो जावंक. मनान हाडुया. कसलें घडये जें पातक सोडूंक जायना म्हाज्यान. जावना तें वायट म्हण हांव दूख धरया.
लेट्स फील सॉरी फॉर दॅट. निश्चय घेवया हांव तें करचो ना म्हण. देवाचें बोड माग तें पातक करिना जावंक. दूख धरून दुखीचे उचारणे म्हणुया. देवा म्हज्या बापा, तूं चड बरो आनी मोगाळ आसतना तुजेर आनी म्हज्या भावा भयणाचेर हांवें चूक केली. देखून म्हाका व्हड खोत भोगता आनी खालत्या काळजान म्हाका बोगस म्हूण मागता. तुज्या आदाराचेर पातयोन नव्यान पातक करिना जावच्याक वावरूंक हांव भास दितां. सरपदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. जोण्याकलो आपआपलें तेसांव एमिसांत घालात. Pray for one intention of yours. And tell your neighbor, to say, I'm also praying for you. What you are praying, I'm also praying. Tell ekamekak sangat. बापा, तूं अगणीत जानवाय, तूं एकलोच मोग, पवित्र आत्म्यान भरलेल्या संत आगुस्तिना वरी आमचे आत्मे तुका थानेल्यात. आमची काळजां तुका वतरेकतात. कित्याक तुजीच जावंक तुवें आमकां रोचल्याय. आनी तुका भोगल्या शिवाय आमच्या काळजांक थार ना. ही आमची तान आनी भूख वाडोवंक आनी बागोवंक धाड आमचेर बढती तुज्या मोगाच्या आत्म्याची. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. भाग्योन पावलून तासलोनिकांक बरयलेले पयले चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमचो भावात पळोवन आमचेच अडचण्यांनी आनी कोश्टां दुखीन मोदें तुमचे विशीं आमकां बुजवण मेळ्ळी. तुमी सोम्या सोवें गोट रावल्यांत म्हणटूच आतां आमकां जीव भरलो. तांचे पासत आनी आमच्या देवा मुखार इतलो व्हड संतोश भोगता त्या खातीर तुमचे विशीं आमच्यान कशें फावो ते परी देवाचे उपकार आठोवंक जायत. तुमचें तोंड पळोवंक आमकां मेळूंक न्हू आनी तुमच्या भावार्थाक कितें उणें आसा तें आमच्यान बरोवंक दिवंक जावन म्हूण आमी दीस रात ताचे लागीं जबर प्रार्थून मागता. खुद देव आमचो बाप आनी आमचो सोमी जेजू आमी तुमचे सोरी पावोशें करूं. जसो आमी तुमचो मोग कोत्ता तसो तुमचो मोग एकामेकांताय आनी सगल्या मनशांताय सोम्यान सुबामपणान वाडोवचो. सगल्या आपल्या भक्तां बरोबर आमचो सोमी जेजू येता तेन्ना आमच्या देवा आनी बापा मुखार तुमी शुद्ध निर्मळ आसचे खातीर तो तुमची काळजां पवित्रायेन तीर करूं.
देवाचें उतोरें आमचो जबाब जातलो. तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया. तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर सर्वेस्परा. मनशाच्या पुता दुआनो चलात परतून. ह्या एकाच उतरान मनशाक तूं परतून मातयेक धाडटाय. कालचो दीस येवन गेलो. रातचो एक पार सरून वेता. अशी तुज्या दोळ्या मुखार 1000 वर्सां. जबाब. तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर सर्वेस्परा. आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरूंक दिवं नाका. तेन्ना आमच्या काळजाक मेलटोली जानवाय. परतून ये सर्वेस्परा. केन्ना पर्यान रागाबोरीत रावतलोय. तुज्या चाकराचे तुका चुरचुरे दिसूं. जबाब. तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर सर्वेस्परा. दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोशान आमी उल्हासोशें कोर. सर्वेस्पराचें बोलेपण आमचेर देवूं. आमच्या हातांचो वाव सुफोल कोर. वय आमच्या हातांच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जबाब. तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर सर्वेस्परा. उद्गाराक उबे रावया. आनी तयार रावात. सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नकलोत. Sorbes por tutte salve aso. Mateva por more Gesù Christa ce shuhu portoma. जेजून आपल्या शिष्यांक म्हळें तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नकळोत. देखून जागृत रावात. हे मात जाणो जायात केन्ना चोर येतलो तो घरकार जाणो आसलो जाल्यार तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें घर फोडून नागोवंक दिवचो नासलो. म्हणटूच तुमी तयार रावात. कित्याक तुमी रावनात ते घडयार मनशाचो पूत येतलो. घरांत आसलेल्यांक वखदार जेवण दिवंक दोनयान आपल्या घराब्याचेर सत्य दिल्लो विस्वासी आनी शाणो चाकर तो कोण? आपलो दोनी येता त्या वेळार आपलें काम करता थंय ताका मेळो तो चाकर सुभागी. हांव तुमकां खरेंच सांगता तो ताका सगळे आपल्या दौलतीचेर सत्या दितलो. पूण भास्कोड चाकर आपणाच भितर अशें म्हणत जाल्यार अरे म्हजो दोनी येवंक काडाव करता आनी आपल्या बरोबरच्या चाकरांक मारूंक आनी बेबद्यां बरोबर जेवंक आनी पिवंक लागत जाल्यार तो रावोन आसलेल्या दिसा आनी तो नकळो आसलेले घडयेर त्या चाकराचो दोनी पावतलो.
आनी ताका भायर घालतलो आनी ताची गोत धोंग्या सारकी जातली. थंय सगळीं रुदोन करतलीं आनी दांत किल्लतलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, ह्या दिसांनी बागेन पावलोची चीट चलता तेसलोनिकारांक. ह्या सुमानान सुरू जाल्या. तुमी फॉलो करताले नको आमी, तेचे फुडें करिनात आमी. फकत गॉस्पलूच वाचता आमी. पयलें वाचप दुसरें वाचप वाचिना आमी. आनी ह्या वाचपांनी 2 दीस आयजूय तो वाखाणटा लोकांक पवित्र सभेक तेसलोनिकाराचे पवित्र सभेक वाखाणटा तांच्या भावार्था खातीर. तो म्हणटा तुमचो भावार्थ पळोवन म्हणटा आमकांय बोड मेळ्ळे. तुमची उर्बा पळोवन आमकांय कुशळकाय भोगली. आमचोय वावर निर्फोड जावंक ना. तुमचे कडेन आमी शिकल्या. ही एप्रिशिएट्स द पीपल ऑफ थेसलोनियन्स. आयज जेजू आमकांय वाखाणटलो. पवित्र सभा तुमकांय, तुमी जो पवित्र सभे खातीर पवित्र सभेन आसात, पवित्र सभेन जाय तो वावर करतात, भावार्थान जिवंक वावुरतात, देवाचें उतर वाचतात, देवाचें उतर जिवंक वावुरतात, एकामेकाक आदार करतात. हो फुडारी तुमकां नेमल्यात, पण फुडारीपण दुसऱ्यांक बऱ्या रस्त्यार घालतात, मागण्याचो वाट दाखयतात. पवित्र सभा कुशाल जातली तुमची. जे वस्तू आमी करता देवाक आमकां दिनवासिया. गॉड एप्रिशिएट्स वॉट वी डू फॉर द लॉर्ड, फॉर द चर्च. जायते आमी त्याग करता. जायते भावार्थान जिवंक वावुरता आमी देवाक आर्गा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तशेंच पयर दिसता म्हाका तें तो फिलीप खंयच्या गांवची खबर करून शीण करता फिलिपी शारांत. तो म्हणटा त्या लोकांचें आमकां आवडूंक ना, तांचें जिवीत आमकां आवडूंक ना. जायते तेणें आमकां अपमान केले. दोनी वस्तू मेळटा ह्या चिटींत. एके वेळार एप्रिशिएशन, एके वेळार जे वावर तो करता ताचो निर्फोड जालो दिसता ताका. कित्याक लोकांचे रिस्पॉन्स मेळना. जायते फावटी आमी एके वेळार आमी सहकार दिना जेजूच्या वावराक. जे आमकां गवडी आसात तांकां आमी सपोर्ट दिना. जायते फावटी निराशी करता आमी, ताचेर आड सुद्दां उलयता आमी, ताका अपमान सुद्दां करता आमी. एके तरेन पवित्र सभेक दुखयताय आमी. एका वेळार करचें न्हय तें. आमकां देवान विचल्यात, आमकां फुडारी आमी उर्बेन भरलेले जावंक आनी दुसऱ्यांकूय उर्बा दितले जावं, दुसऱ्यांक आमी गोवाय जातले जावं. तशें आयज तो तांच्या भावार्था खातीर वाखाणटा. असले मनीस आमी जावंक. तुमचो भावार्थ पळोवन आमच्याच अडचणी कश्टां दुखी मध्ये तुमचे विशीं आमकां बुजवण मेळ्ळी पळय. जे आमी कितें करता तातूंत पवित्र सभेक, पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांक बुजवण मेळूंक जाय, कुशाल मेळूंक जाय, उर्बा मेळूंक जाय फुडें वचूंक. ती एक वस्त. आनी आमी केन्ना करूंक जाय? सगळ्या वेळार न्ही. आतां फकत इगर्जेंतूच वो आमी आतां मागण्यांक जायल्या त्या वेळार, पण सगळ्या वेळार. जेजू बरी खबर करता ह्या दिसांनी आमकां. तुमचो सोमी केन्ना येतलो तुमी नकळत. आमी म्हणटा जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, नव्यान येतलो. नो, हील कम. ते पाटी हें आमी स्ट्रेस करिना आमी. हील कम. ओ जाबाब मिसार करतले तो आतां ह्या फुडें म्हणचो ना आमी. इंग्लीश भाशेन काट जालो तो. जेजू येतलो. केन्ना येतलो? जायते थियरीज आसात. जेजू येतलो न्हू,
केन्ना आयज घडये जायत, आतां घडये जायत. आमी हांगा कॅम्पाक आसतना घडये येयत. तो म्हणटा जागृत रावा. नॉट ओन्ली प्रेयर टायम, सगळे वेळार जागृत रावा. प्रमाणीकपणान बरें जिवीत जिवन ताका मेळूंक. हांव जायते फावटी सांगता, हें फादर साल्वादोर जो म्हणून आसा, फादर साल्वादोर जायते फावटी सांगतालो. कोण येयले, कोणी म्हणाले 1998 द लॉर्ड वील कम, अशें आयकलां आसतलें तुमी. आनी 1998 कित्याक, आनी तो एक्सप्लेन करता 666 इज अ नंबर ऑफ डेविल. 666 into 3 is 1998. आनी ती थियरी काडली आनी सगळे लागले. थोडे कोण फुरीस घालपाक लागले, कोण कांदोळेच्यो वाती घेवन लागले आनी कितें कितें सांगूंक लागले. ही थयारी, दारांचेर फुरीस घाल आनी कितें घाल, भितर घाल, ही थयारी ना, ही थयारी न्हू. जेन्ना सोमी येतलो, घडये आतां येतलो, हांव ताका मानता, ताका मेळटलो हांव. ही थयारी जाय. एवरी टायम, एवरी मोमेंट, सगळ्या वेळार. मागीर तो कोण म्हणलो 1999 म्हणून आलो. 1999 कित्याक 999 पत्ते 666 न्हू, पळय तें सांगलें, ती थियरी जाली. मागीर कोण म्हणलो 2000, जेजून खंय 2 बोटां दाखयल्या अशीं. आसतात तुमी आसतात. हांवें जायते म्हणटाले. This is not a 2000. This is a victory over there, the victory. जेजून आमचे जैत हाडला. पूण अशें जायते थियरी येतली, जायते सांगतले. जेजू पासून म्हणटा जेजून पासून सांगना केन्ना आपूण परत येतलो तो. पूण जेजूनी सांगूना, पवित्र पुस्तकारूय मेळचो ना, पाप साहेबूय सांगचो ना. बेस्ट थिंग जेजूच सांगता आमकां ह्या वेळार, सगल्या वेळार जागृत रावा. बी अलर्ट. मागीर करचें तें, आतां कुमसार मागीर जावचें तें. आतां now the Jesus may come now. I'll be ready anytime. ना म्हाका पुताक सांगूंक जाय, पुत अमेरिकाक आसा ताका सांगूंक जाय ना. सगल्या वेळार मागीर बरें जिवीत जिवन, प्रामाणीक जिवीत जिवन, जें बागेन पावलो तेसानिकारांक तांकां वाकाणटा, तसलो भावात जिवन. उर्बेन बलयले दुसऱ्यांक उर्बा दितली, देवाच्या उतरा प्रमाणे प्रमाणीकपणान जिवन, भातखाविडें जिवन. सान अगुस्तीन तयार नासलो, पूण आवयन ताका तयार केलो. तो तयार जाला जेजूक घेवंक. म्हणटच बाबडीनो, हे थोड्यो वस्तू आयच्या वाचपांनी आमकां मेळटा. आमी फुडारी, आमी जागृत आसूंक जाय. फुडारी म्हण न्हू हांव वयर चडोवना, अदीक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता आमकां. पाप साहेब म्हणून व्हडलो जायना, तो डायरेक्ट वचना. ही हॅज मोर रिस्पॉन्सिबिलिटी एज अ लिडर ऑफ द चर्च. हांवूय एक पाद्री, हांवें तयार आसूंक जाय सगळ्याक. म्हणटच तयार रावया, जागृत रावया. खंयच्याय वेळार सोमी येतलो. चोर केन्ना येतलो तो सांगिना म्हणटा. बरें एग्जाम्पल दिता जेजू. चोर केन्ना आमी जाणा जाल्यार आमी तयार आसतले. दांड्या बीन घेवन रावतले आसलेत आमी, चोर येता म्हणून. तसो जेजू सांगचो ना. पूण तो केन्ना यो, हांव विस्वासी चाकर कसो, भास्कर चाकर कसो न्हू, विस्वासी चाकर कसो हांव खंयच्याय वेळार ये सोमया हाय आमी यो. हांगा आसा आमी जाय पडे गीत हांगा म्हणटा, पूण हांगा ना आमी जायते फावटी. तर आमकां जागृताय मागुया. आमी फुडारी, आमी पयले सारके मनीस, आमी जेजूचे फाटलावदार, आमी जागृतायेन जेवया. कशा सगल्या वेळार खंयच्याय वेळार सोम्याक मानता तसलो मेळूंक आमी वावरुया. भारताची मागणी आतां तुमी मिसांत मागला न्हू, पत्ते मनान हाडुया वेळार. ब्रिंग टू युअर माइंड्स. उबी रावया आनी थोडी मागणी आमी भावार्थान घालुया.
सगळ्यां कडेन मागणी आसात वय ना सगळीं मागणें करपी मनशां आमी कोणाकूय दिसता व्हडल्यान पूण चड व्हडलें करचें न्हय व्हडल्यान दुसऱ्यांक आवाज आयकूं येता तशें हे तरेन सगळ्यांचें मागणें तें जावंक कोणाकूय दिसता मागणें करचें 4 हांव दिना 4 फील फ्री देशा खातीर आमी मागुया सरकारा खातीर मागुया जायते मायनॉरिटीजांक जायते वायट जाल्लें आमकां दिसून येता आमकांय क्रिस्तांवांक दुसऱ्यांकूय जायत्यांकूय गरिबांक सुद्दां वायट जाल्लें दिसून येता तर सरकारा खातीर मागुया बरे रस्त्यार ते चलोवन पणजेक ते चलोवंक मागीर दिसांनी पावस पडून जाय तो काल जाय तो पावस पडून जायतें वायट जालें आमच्याच गोंयांत सुद्दां जावं हिमाचल प्रदेश जावं पंजाब जावं जम्मू काश्मीर जायते जंय क्लावड बस जावन जायतीं घरां मोडून लोक दोशी जाला लोक मेला सांडला जायत्यांक झुजां चलतात एकामेकाचेर आक्रमण करतात भुरग्यांचे हाल जाल्यात तांकां शिकप ना अनाथ जाल्यांत सेपरेट जाल्यांत जायपडी आमकां तें कळना असले परिस्थितीन देवान ताका राखूंक सांबाळूंक बाबा लागीं मागुया सुरवातीक तुवें सांगलें सायडीक आसा त्या तूं मागतलें म्हण प्रे फॉर दॅट हीज ऑफ इंटेंशन एट दीस मोमेंट यू कॅन जस्ट कीप अ हँड ऑर टच हिम एंड से आय एम प्रेइंग
You don't know what the prayer, but pray for that person. बापा मोगडे थोडी मागणी आमी उबारल्यांत तूं आमचो देव तूं आमकां आयकताय आनी फावो तें आमकां दिताय तुजी कशे प्रमाणे आमचें जिवीत जावं आनी तुका तुज्या पुताक खंयच्याय वेळार फावो ती परी ताका मेळटली आमकां कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. बसूया. म्हज्या बाबडीनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बाबाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मानकांनी आमच्या सेवेच्या गावात सुरेश कोनवाड्या बापा आमी तुका भेटयता तें बलिदान आमचे सोडवणेच्या उगडासाचो संस्कार भक्तीन आमी तातूंत वांटो घेवंक उर्बेन आमी वांटो घेवंक आनी हे परी जावं तो आमकां एकपणाची खुणा आनी प्रितीमोगाची गांठ ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसा आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत वाटो सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सोरखडी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या भक्तां सवें तुका महिमा मेळटा कित्याक तांच्या पुण्याचें इनाम तुज्याच देण्याचो मुकुट. प्रथमेर तांचें जिवीत आमकां सुगुणाची देख तांचे लागीं आमचो एकतार आमकां पुण्यवंत जिविताक आदार. पवित्र सभे खातीर तांचे मागणें आमचे असोक्तायेक धीर आनी घोटाय हें आमकां तुज्या मोगाचें देणें. आमी जोयत व्हरूंक आमच्या झुजांत आनी वांटो घेवंक तांच्या वैभवांत बोळ दिता आमकां वैशोप नासलेलो जोमो आमच्या मैमेवंत भावा भयणीचो. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गीच्या दुतां भक्तां सांगाती संतोशान तुजी स्तुती गायता.
बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. दोळे उक्ते दवरात. डोंट क्लोज युअर आयज. कितें घडटा हांगा? जेजू येता हांगा. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. बापा, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समर्पणची. तीच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. बापा, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खोराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळजा तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्दाचो घोट परगटुया. सोम्या जेजू आमी होऊन रोगाता आनी एका सिद्ध पियेता. इतले फावटी तूं वैभवाने सो आमी तुजें मरण परगटता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भुक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन भासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खी पृथ्वीचेर विस्तावलीचे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लियो आमचे मागीन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गोवणी बापा, ते सिमिया आदारी गोवणी बापा आनी सगल्या यात्निकी वर्का बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. आमच्या दोर एका मेल्ल्या भाव भयणां खातीर तांचो उगडास करुया. आमच्या ह्या सोम्यांच्या बागिली सोंपल्या तांकांय सासणाच्या जिविताक उठावंक मागुया.
पुनोच्योतपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा गोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. दर एकल्याची गरज आनीक एकदां हो मोह आमचो वेगवेगळ्या फिरगजांनी वाडूंक, भावार्थाच्या कोरण्यांनी वाडूंक, वेगवेगळे तरेच्यो आमच्यो गरजो भलायकी दोनूय देवाक हे वेळार उबारुया. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाचे माये संगाती बागयोन चुजे तिचो पोती बागयोन दोरमदूत आनी सोरकालीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भोगतां बराबर बागयोन झुजे वाजा बराबर बागयोन आगोस्तिनी बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोय मागावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेसू वरवीं त्या जेसू सांगता त्या जेसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून शिकयल्लें मागणें तें बापाक म्हणूंक आमकां आज्ञा केल्लें तें धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटव्यांतली आमकां निवार. Deliver us from evil. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवासान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय जेजू पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आमच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजी खुशी परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक मागीर मुखार नासत्या तोंडान शांती दिवया म्हणजे शांती तुका पीस बी टू यू. शालोम शालोम. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कोर. देवाचे शिडी संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कोर. देवाचे शिडी संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. हे मागणें पाद्री एकलोच म्हणटा पण तुमचे खातीर हें मागणें तुमचेंय करूं येता. जेजूक आमी घेतना आमकां भलायकी मागता आमी कुडीची आत्म्याची. कसली पिडा आमकां आसा आत्म्याची पिडा कुडीची पिडा मनाची पिडा हें आमचें मागणें तुमचें गुपीत जावं दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आमी शिवूंक वेता. ती आमचेर झडटी आनी खास ताडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक
भलायकी पेकोवणी ओकोच जावं. अस्तो समय आमचे खातीर मेलो, पुनर्जीवन जालो, नव्यान येतलो. केन्ना येतलो आमी नाकडो, पूण ते मेरेन तो येता, आमचे मदें येता, आपल्या उतरान येता, ह्या उंड्यांत येता. ताचीच खोशी जाली. बाबार्थान ताका घेता ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तिच्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमचे भितर तो आसा, ती ताचीच खोशी उंडो जावं, एवढ्यांत येवंक. आनी आमी आतां गीत केलां जेजू भाशेन जावचें हांवें. हें गीत एका हिंदू भावाचें, मनोहर सरदेसाय.
एक हिंदू भाव म्हणटा जेजू भाशेन आसचें हांवें. आय हॅव टू बी लायक जीजस. जेजू तुजे सारको म्हाका कर. जेजू कर म्हज्या काळीज तुज्या काळजा सारकें. जेजू हांगा ह्या हॉलान ब्लेसड सॅक्रमेंट ना आसा. Each one is a blessed sacrament at this moment. Everyone is a blessed sacrament here because Jesus is there in my heart. म्हजे भितर आसा. ताका नमन करुया. नमन तुका करता जेजू. तुझी गायता जेजू. कितलो दोयाळ कितलो मोगाळ आमचो मोगाचो जेजू. नमन तुका प्रार्थया. बापा जेजू आमचे मस्तक आनी आमी जेजूचे सांदे आनी ह्या पवित्र जेवणांत जिवन जेजूक आमी घेतला. जाका आमी शेवला ताची कूड सोपुणायेन आमी जावचे खातीर ताचे सारके आमी जावचे खातीर संपूर्ण पवित्र ताचीच पवित्रताय ह्या जेवणा वरवीं आमचे भितर वाडो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सव्या सर पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजूचे जेजूचे पडलावदार आमी जेजूचे
देवाचे पाटलावदार आम्ही जेजूचे पाटलावदार आम्ही जेजूचे पाटलावदार आम्ही